हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आज आम्ही करूया मुगाचे गोडशे. मुगाचे गोडशे करपाक हांवें हाफ कप मूग घेतल्या. हांव सगळे मेजरमेंट हातूनच घेतले. ह्या एकाच आयदनान घेतले. हाफ कप हांवें मूग घेतल्या. आता ते मूग हांव 2-3 फावटी बरे धुवून घेतले. पळोवं शकता 2-3 फावटी हांवें हे मूग धुवून घेतिल्ले आसा. आता ते मूग बुडसर हांव उदक घालतलें आणि हे 1 वर मूग सोक करतले, भिजोवन दवरतले. आता हांवें 1 वर हे मूग सोक केल्ले आसा, भिजयलेले आसा. ते मूग आतां हांव प्रेशर कुकरान घालतलें आणि कुकर बंद करून ताच्यो 5 to 6 विसल्स मारून घेतले. जाणे ते मूग बरे भशेन शिजतले. 5 to 6 विसल्स मारून घेतले. आतां हांवें एक मिक्सर जार घेतला. तातूंत भितर हांवें सुमारे 1 कप फ्रेशली ग्रेटेड कोकोनट म्हळ्यार सोय घाल्या. आतां तातूंत भितर हांव 5 to 6 वेलची घाल्या. 5 ते 6 वेलची धोडावन घाल्या खलबत्त्यान. आतां हातूंत भितर हांव इल्लेशें उदक घालतलें आनी ते बरें ग्रायंड करून घेतलें. तुमकां समज ग्रायंड करपाचें ना जाल्यार ताच्या जाग्यार तुमी बाजारांत मेळटा रेडीमेड ते कोकोनट मिल्क सुद्दां घाल्यार जाता. पळोवं शकता हांवें हें बरें ग्रायंड करून घेतलां. आतां दुसरे कडेन म्हजे मूग जे कुकरान लायिल्ले ते बरे शिजिल्ले आसा. आतां ह्या मुगान भितर हांव जॅगरी पावडर म्हळ्यार गोड घालून घेतलें. हांवें 1/4 कप जॅगरी पावडर गोड घालिल्ले आसा. हांवें हे काळे गोड घाला. तुमी गोडाची धेप मेळटा बाजारांत ती सुद्दां किसून घाल्यार जाता. आतां हातूंत भितर हांव सोय घालतलें. त्याच मिक्सरान इल्लेशें उदक घालून तेंय घालतलें मिक्सरांतलें उदक. तुमकां जाय तशें पातळ तुमी करूं शकता. बरें मिक्स करून घेवपाचें. इल्लेशें उदक घालें म्हणटकीर मागीर अंदाज येता तुमकां कितलें पातळ जाय त्या प्रमाणे. आतां हातूंत भितर हांव इल्लेशें मीठ घालतलें. बरें हालोवन घेतलें. आतां म्हाका दिसता की आनीक मातशें पातळ जावपाक जाय म्हणून तातूंत भितर हांवें आनीक इल्लेशें उदक घालून घेतिल्लें. आतां हें सगळें हांव एका गॅसार ट्रान्सफर करतलें. गॅसार दवरतलें. ताका बरो मातसो खतखतो येवपाक जाय. खतखतो येयसर हांव थांबतलें. आतां हातूंत भितर हांव कॅश्यू नट्स घाल्या, काजू घाल्या. काजू ऑप्शनल आसा. तुमकां जाय जाल्यार घालपाचें, ना जाल्यार घालना जाल्यार सुद्दां जाता. ताच्या जाग्यार खोबरें सुद्दां खोबऱ्याचे बारीक कुडके करून कातली सुद्दां घाल्यार जाता. तुमकां म्हजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब टू माय चॅनल.